In the sky, love you. In your eyes, oh my love, I need you here to set my soul on fire. Bogna turo fulta तुझे वेंगेत गो मोगा मोतीक सुशेग लापता तुझे वेंगेत गो मोगा काळजा बुक निवता तुझे वेंगेत गो मोगा म्हाका विसरता तुझ्या उतरांनी सोबीत सोपणांनी भरलाय जिवीत तुवें मुजें तू काच साशेव तू काच लालेव जाला हे जीण मोगा तुझें तुझ्या तोंडार हांसो फांकून केलाय तुवें मान हे पिशें सासणान तुजो जाला देखून तूंच गो फुडार मोगा मुजें तुझे वेंगेत गो मोगा बोगणा तुरो फुलता तुझे वेंगेत गो मोगा म्हाका विसरता जागो जाताना तू म्हाका दिसलेना केतना येताय म्हज्या गोपाक राखून आसा तुका बाय लग्ना साक्रामेंतांत आमी एकवटून होकाल मोरो जावचें केतना गाय खंय आसाय गो तूं सपनांतलें चिडून गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला खंय आसाय गो तूं सपनांतलें चिडून गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला काळीज तुका लालेता उडकाणा मारून गाना गाता Gracias.
सदा संवतामें जय प्रभुया विजरण्या सुजितमे मकरा संभार सलयामें एकम चपत एक नमन मुरे बटेताम चरो दरल जमामी गतिरम चपत दिंचा जना कोई काम गुजरातम कयो तुझे सर्वदा चाहते संसरंदा Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up. It's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul. His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आतां एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना
थंयसर आसाय म्हज्या कल्पनाच्या आंजा केन्ना पर्यंत दोस्ताय स्वप्नांत म्हज्या तुजे विशीं हांव चिंता सदां मोत ही म्हजी सगली पिशी जाल्या मोगाये वेगी गोपाल म्हज्या दाखय मोग तुजो मोगा रावला हांव तुकाच लागून दर हात तूं म्हजो मोगाये वेगी गोपाल म्हज्या दाखय मोग तुजो मोगा रावला हांव तुकाच लागून दर हात तूं म्हजो रंगीन ताळो तुजो कानार पडटाना कुडींत कितें गीत भोगता आंजाल घाल तुजे लजेन ते फुलताना काळजा उडी धडधडता बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमेन. सुमेच्या स्वर्गाच्या उल्हास पाव त्या जाका तो वंक अपना संगल बिल जीवन झाला आम्हा बसव देव लागे मा संतोष आणि उल्हास पाव कार मध्ये त्या सुमी क्रॉस जीवन झाला प्रार्थना महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र एकम पाक नमान बरे देव दिन जाल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या सदस्यांनी असं उडास काढ प्रत्येक जावन एनसीटाचो पप्पा सो उडास काडटा ताका सस्ता सविशय मागता आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझ्या नांव पवित्र जावन तुझ्या राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जा मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्री आम्ही ते तू सदैव सदैव फोड तुझ्या कुशीचे जे जा महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र मुगळा सर्गींच्या बापा आज एनसीटा डेरीला संगी लग्न सो बांध सक्रमेंट स्वीकार करूंक थोडेसेच्या या संदर्भार तेजे कुटुंबाची संगता मेळ्ळ्या आनी आयचें कार्य तुज्या नांवान तुज्या आशिर्वादान बरे तरान जावंक तुजो आमी आदार मागता फाटलें सगळें कार्य तूं आमच्या सांगाता आसून बऱ्या तरान जावंक तुवें आमकां आदार दिला खातीर रगा दिता आसतना आयचें कार्य बऱ्या तरान जावंक तूं आमकां आदार आनी कृपा दी आनी आज तो प्रारंभ तुजें लग्ना जिवीत एनसीटर प्रारंभचें लग्ना जिवीत डेरीला संगी तांचें लग्ना जिवीत अंदान जावन दी आशिर्वादाचें जावन दी आनी माया मोगाचें भक्षाण्याचें आनी शांती समाधानाचें जावन दी म्हूण मागता आमच्या उपा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा तुझे संगता स्त्री आमी ते तूं सदैव आनी सदैव फोड तुज्या कुशीचें जे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र मोरी जावन आसा आमची सगळीं जी आवय ती कुटुंबांत या खंयच्याय कार्यांत उणेपण जाल्ल्या वेळार जेजू लागीं मागून ती भक्ती करता तिजो आदार मागून गावया मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सगी फुलो माता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सशीन येता विज्ञान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता
the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. His love for all is everlasting, His throne is fixed in heaven. Over all His kingdom He rules in splendor, His mercy holds His children. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor
does he avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless his holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless him forever. काळजांत आमच्या असंतोष फांकला, काळजाच्यो उडक्यो वयर मळबाक तेंकतात. हाताक हात धरून उतार भास दिताना आज आमच्या रेस्पेराक घंटी वाजतात. काळजांत आमच्या असंतोष फांकला, काळजाच्यो उडक्यो वयर मळबाक तेंकतात. हाताक हात धरून उतार भास दिताना आज आमच्या रेस्पेराक घंटी वाजतात. अल्तारी मुखार उतार भास दिता, सुखा दुखान सांगात दिता. एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पती म्हूण मानून विश्वासी रावता. अल्तारी मुखार उतार भास दिता, सुखा दुखान सांगात दिता. एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पतीन म्हूण मानून विश्वासी रावता. अत्रेगान ह्या दिसाक राखून रावल्या, फुडा सपनेवन आमी रावळेर बांदता. ह्या बागी दिसा रसनाराक हसून नवे मेट काडून मुखार सरता. अत्रेगान ह्या दिसाक राखून रावल्या, फुडा सपनेवन आमी रावळेर बांदता. ह्या बागी दिसा रसनाराक हसून नवे मेट काडून मुखार सरता. अल्तारी मुखार उतार भास दिता, सुखा दुखान सांगात दिता. एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पती म्हूण मानून विश्वासी रावता. अल्तारी मुखार उतार भास दिता, सुखा दुखान सांगात दिता. एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पतीन म्हूण मानून विश्वासी रावता. आज या इगडीच्या बाजूला आणि मला सैन्य यायचा कसा तुमच्याबद्दल मागता आणि पयशेच्या नांवान हांव तुका वादत करता. आज सुरवात करते खाजगी संतोषाचे समाधान जावली आणि देवाच्या कृपा देविका करतो तेच आचरणाच्या संदर्भी तो मोग निरंतर आमच्या मोगात असणारा काकुळतारा आमच्या तयात पोचणारा नीतीदारा आमच्या ओढून चुकतारा बलिदान मानून गेलेल्या दातारा सर्वेच पोरा आमच्या मोगात असणारा
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. पास्काचो दुसरो ऐतार दैवीक काकुळतीची परब आनी ह्या बागी दिसा डेरिल आनी अन्सिटा ह्या देव तेंपलांत एकामेकाक उतर दिवन नव्या जिविताक बुन्याद घालतात आनी आमी सर्व हांगासर तांकां आमच्या मागणेचो पाठिंबो दिवंक सांगता मेळ्ळ्या. देवाच्या येवजना प्रकार एक नवें कुटुंब सुरू करता आसतना त्याच देवाचो आशिर्वाद तांकां गरजेचो आनी तो आमी आज तांचेर मागता आनी अशें तांचें नवें जिवीत नंदन जावं म्हणून आशेता. भावानो भयणीनो, ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया आनी बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसवत भगवंत सदांच आंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया कापुत, सोमिया कापुत, क्रिस्ता कापुत, क्रिस्ता कापुत, सोमिया कापुत, सोमिया
ससण्याच्या काकोळदरा देवा वर्सान वरस पास्काच्या परबे वरवीं तुजे पद्जेचो भावार्थ तो जिवो करताय आमकां तुवें दिल्ली करपा वाडय अशें कसल्या नाणान आमी नितळ जाल्या कोण आत्म्या वरवीं आमकां नवो जल्म मेळ्ळा आनी कोणाच्या रक्तान आमची सोडवण जाल्या ह्या विचारांची फवती समजवणी आमकां मेळो आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवो चलयता ससनाच्या ससना पुस्तकांतले वसप बाबर्थांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मनाचो जाल्लो तांचे मदें कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो कित्याक सर वस्तू ती एकामेकां वांटून घेतली धर्मदूत व्हडा सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतलो तांचे मदें गरजेवोन म्हणलो कोणूच नातलो भुंयबाट आनी गरदार आसलेलीं आपणाचे पुरा विकून मेळिल्लो दुडू हाण धर्मदूतांच्या पांया सरशी दवरतली आनी धर्मदूत हर एकल्यांक ताचे ताचे गरजे तेकीत तो वांटतले देवाचें उतर हें देवाची वडोवकार सर्वेस्पराक वाचूया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक पाळटा इस्रायलाची भुरगीं सर्वेस्पराक वाकोणून म्हणून ताचो विश्वासी मोग सासनाक पाळटा आरोनाचे घराणे म्हणून ताचो विश्वासी मोग सासनाक पाळटा सर्वेस्पराची भक्त करतेली म्हणून ताचो विश्वासी मोग सासनाक बाळता बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो फातोर जालो बांदप्याचो मुल्या फातोर आपले सर्वेस्पराचे काम हे पळोवन आमी तटक जाता दिसवो आयचो सर्वेस्परान केलो संतोष उल्हास आमी पावया सर्वेस्पराक वाचूया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक वाडटा सर्वेस्पराक वाचूया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक वाडटा सांजू आमच्या पयल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो जेजू क्रिस्त म्हणून ओळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्यांचोय मोग करता देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपादेश पाळतना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे ताचे उपादेश तितले कठीण न्हय कित्याक देवाचे भुरगे सकड संवसाराचेर जैत व्हरतात संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ जेजू देवाचो पूत म्हूण सतमानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकात
हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी उलयलो. जेजू क्रिस्त उदका उदेशी मात्र न्ही, बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयललो. देवाचे उतर हें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. सांजवां परमणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू जिवंत जाल्ल्या त्याच आयतारा संजेर सुदेवांच्या भियान सीस दारान थांबून भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें आयकून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. समयाक देखतच जेजू संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्या. कोणाची पातकां तुमी बक्षिसात तीं बक्षितालीं, जांची पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशिनात. 12 जाणांचो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातल्लो. आमी समयाक पळयलो म्हणून हेरा शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले खिळ्यांचे गुर्त हांवें देखिल्ल्या शिवाय आनी त्या खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. 8 दीस उतरले. शिस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांचे सांगाता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें म्हळें, तुजें बोट हांगा हाड आनी म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळान घाल. बेविस्वासी जायनाका, बगार सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलो देखून तूं सतमनताय न्ही वे. पळय नासतना सतमनता ते कितले भागी. जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखली असर्यां आनीकय जायतीं आसात तीं ह्या पुस्तकांत बरोवनात. पूण हांगा बरयल्ल्या असर्यांचो शेवट हो, जेजूच क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमानी जे. अशें सतमानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडिचे. देवाचे उतार हे. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाच्या न्हू आनी अधीक मोगाच्या डॅरल आनी एन्सिटा. आज दैवीक काकुतीचें फेस्त तुमकां समेस्तांक ह्या दाबाचीक फेस्ताचे शुभाशय आनी आशिर्वादां हांव मागतां. व्हंकले न्हवऱ्यांक तुमच्या समेस्तांचे तर्फेन हांव विचारतां. डॅरल आनी एन्सिटा कशें बगता तुमकां? तोंडार हांसो आसात, परजळ आसा आनी सोबीत दिसता ती. कंडी जावन तांकां संतोश आसा. दैवीक काकुतीच्या फेस्ता दिसा काजारी भोव पवित्र सक्रामेंतांत एकवटूं. म्हाका तरी दैवीक काकुतीचें फेस्त भोव मोगाचें, कित्याक हरी एक वर्ती आशिर्वादां बेसावां आनी दैवीक कृपा हांवें दैवीक काकुतींतय जोड घेतल्यान. दैवीक काकुतीचे फेस्त आनी भक्तीपण करच्यान जायते फायदे आसात. म्हज्या नियाळाक आयिल्ले ते 5 फायदे. एक फायदो जावन आसा एडवांटेज. दैवीक काकुतीच्या भक्तीपणाद्वारे देवाच्याच काळजाक आमी लागीं सरता. दैवीक काकुतीच्या भक्तीपणांतय आमच्या क्रिस्तांव भावार्थाची वर्ती सदां आठोपून आसा. समी जेजू पुनर्जीवन जालो. 40 दिसां उपरांत सरकार सोडून वेता
कित्याक तो सोडून वता बापाच्या उजव्या कुशी बसून निरंतरी आमच्या खातीर तो विनंती करता. देव देवा लागीं आमच्या खातीर विनंती करता. आमच्या संगाता सदांच तो आसा की दैवीक काकुतीतय आमकां उगडापें जाता. आनी 50व्या दिसा देव आमचेर पवित्र आत्मो धाडटा. पेंतेकोस्ताचें फेस्त वय दैवीक काकुतीतय आमकां पवित्र आत्म्याचो अभिशेक मेळटा. आनी उपरांत आमी आचर्शीत सांतीसेम त्रिंदातीचें फेस्त, जेजूच्या भोपवित्र काळजाचें फेस्त, जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त, ह्या सर फेस्तांतय आसची वर्ती सतां दैवीक काकुतीतय आमकां उगडापी जाता. दुसरो फायदो जावन आसा ह्या दैवीक काकुतीच्या भक्तीपणांतय आमी हर एक आशिर्वादान देवा थावन घेता. जे कितें आमी मागता तें सगळें आमकां मेळटा जर तर आमच्या जिवितांत दैवीक काकुतीचें भक्तीपण आसा. तिसरो फायदो जावन आसा दैवीक काकुतीच्या भक्तीपणांतय सर आमची पातकां बगसता. हर एक पातक सर पातकां सांत फावस्तिनाक सांगता दैवीक काकुचो जेजू पातकी आत्मे चुकोन गेल्ले आत्मे म्हज्या लागीं येवंक भियेना जावं दी, कित्याक तांची पातकां सगळ्या संवसारार आसल्या सोर रेवेच्या खाणा तितली व्हड आसल्यारय म्हज्या दैवीक काकुतीच्या गोंडायेच्या दर्यांत ती संपूर्ण तरान बुडोवन वेतली. चवथें जावन आसा दैवीक काकुतीच्या भक्तीपणांतय आमकां आसची ती पातकाची शिक्षा. आमची पातकां भोगसल्यारय दैवीक निती प्रमाणे आमी आमची शिक्षा भोगूंक आसा पुलगत्रींत, त्या शिक्षेंतले सयत आमकां माफी जाता. आनी 5वें जावन आसा दैवीक काकुतीच्या भक्तीपणांत धरलेली चड आनी चड दैवीक काकुतीतय देवाच्याच काळजाची जातात. देव आमकां बक्षिता देखून आमी बोगसाणेची जाता. म्हणजे आमी बोगसूंची आनी दिवची जाता. आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें तोमास जेजूच्या किळ्यांच्या घायांचेर बोट घाल्ल्या शिवाय कडवळांत हात घाल्ल्या शिवाय सत मानिना म्हणालो. जेजू तावन ताका शिक्षा मेळा जाय आसली वा क्रोध मेळा जाय आसले, ताच्या बदलाक जेजू तोमासा थंय आसली आतुराय पळयत. दैवीक काकुतीचें दर्शन घेवच्या आतुरायेंत आसा. देखून 8 दिसां भितर तुमी जेजू आपणाचे दैवीक काकुतीचें दर्शन ताका दिता आनी म्हणटा तोमासा ये आनी हाड तुजी बोटां, हाड तुजो हात. पूण आमी जाणा तोमासान आपडून आबोगार म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. दैवीक काकुतीचें दर्शन आमकां जाता आसतना आमचें तें येवचो उद्गार तितलोच म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. दैवीक काकुतीचें भक्तीपण आमकां वर्तें गरज आसा. आनी आज ह्या वर्त्या फेस्ता दिसा डॅरल आनी एन्सिटा काजारी बोपय सक्रामेंतान एकवटतात. तुमची नांवां म्हाका बारी अपुर्बेची बगली. डॅरल लायनल न्ही गे, वय डॅरल म्हळ्यार साहसीक, लायनल म्हळ्यार सिंह केदाळय साहसीक आनी ओ डॅरिंग आनी लायन. वय काजारी जिवितांत दादलो जर तर साहसीक, कश्टी, परिश्रमी आनी विस्वासी समर्पीत एका सिंहा बरी जालो जाल्यार आनी तुजें नांव एन्सिटा आनी कॅरल न्ही गे. एन्सिटा म्हळ्यार कोमल आनी कॅरल म्हळ्यार भोव अपुर्बेचें सुमधीर गितां आनी बडव्यांनी गावचेच आसलीं. जर तर न्हवरो आनी व्हंकल आपल्या नांवा तेकीत जियेलीं जाल्यार काजारी जिवीत कितलें अपुर्बेचें नंदन जातलें. दैवीक काकुतीच्या दिसा विशेश रितीन तुमकां सम्यातावन वर्ते संदेश आसात. काजारी जिवीत तुमी एका घरांत जियेतल्यात. घर म्हळ्यार बांदपाक बुन्याद जायची आनी 4 तरी खांबे ताका गरज आसात. काजारी जिवितांत सुफळ जायचे जाल्यार जायते वन जायचे जाल्यार जाणारी म्हणटात 4 खांबे तरी आसा जायच. आनी ते 4 खांबे कितें जावन आसात. पयलें जावन आसा एकामेकाक आसा तशें स्विकार करचें. एक्सेप्टींग ईच अदर एज यू आर, एज द अदर पर्सन इज. डॅरल आनी एन्सिटा तुमी एकामेकाक सांगाता येता आसतना एकामेकाक देवाची काणी कशें स्विकार करचें. थोड्या मनशांनी एकामेकाक स्विकार करता आसतना तशें आसल्यार बरें आसलें, अशें आसल्यार बरें आसलें ना, आसा तशें तुमी स्विकार केलें जर काजारी जिवीत नंदन जाता. दुसरें जावन आसा तुमी मोग करता आसतना तुमच्या मोतींत येदोळूच तुमी टीव्हीर जायतो मोग पळयला, संवसारांत मोगा विशयां जायतें आयकलां. पूण तुमी सक्रामेंत जोडटा आसतना पवित्र पुस्तक म्हणटा जशें सोम्यान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें पतीनी पत्नीचो मोग करचो, पत्नीन पतीचो मोग करचो. दैवीक मोग म्हळ्यार संवसारी मोगा बरी न्ही. संवसारी मोग म्हळ्यार हांव कोणाचो मोग करता जाल्यार ताचे तावन हांवें फायदो जोडचो. दैवीक मोग म्हळ्यार हांव दैवीक मोगान मोग करता आसतना हांवें मुखल्या व्यक्ती तावन फायदो जोडचो न्ही, बगार हांवेंच मुखल्या व्यक्तीक समर्पण दिवचें. देखून मिसाचें बलिदान दैवीक काकुतीचें भक्तीपण आदारतल्यांक भोव मोगाचें जाता. तुमकांय तें भोव मोगाचें जावन दी. त्या मिसाच्या बलिदानाच्या मदगात याजाक जेजूचीं उतरां सांगता घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड, घेयात आनी पियेयात हें म्हजें रगत.
हाचो सारांश संदेश इतलोच हांव म्हाजेच खातीर न्ही म्हज्या कुटुंबा खातीर काजारी जिवितांत पतीन आपल्या खातीरच न्ही आपल्या पत्नी खातीर आपल्या भुरग्यां खातीर आपल्या कुटुंबा खातीर पतीन आपणा खातीर न्ही आपल्या घोवा खातीर आपल्या भुरग्यां खातीर हें वरस पाप साहेबान आमोरीस लेतीस ह्या कुटुंबा वरस जावन परगटलां. ह्या वर्सा तुमी काजारी बोपय सक्रामेंत एक करता आसतना आजच एक दृढ निर्धार घेया. तुमी बांदूंक गोंयचें तें कुटुंबा जिवीत आमोरीस लेतीस ह्या कुटुंबा जिवीत तें जावं दी. तिसरें जावन आसा बुन्याद जावन आसा बोगसाण्याची बोगसूचें दैवी काकुतीचें भक्तीपण करतले. म्हयन्याक एक कोटी तरी खूब साराक वेता. देवा कडचें बोगसाणे जोडटात एकामेका बक्षिता. काजारी जिवितांत घोव बायलां वर्ती बोगसाण्याची व्यक्ती जायची. बोगसूचें आनी दिवचें बोगसाणें जोडचें आनी बोगसाणें दिवचें. म्हयन्याक एक कोटी तरी तुमी सांगाता एकामेकाचें बोगसाणें म्हाका कितेंय हांवें चूक केल्या तर म्हाका बक्षी म्हूण एकामेका सांगूंक शिका. आनी बक्षिता आसतना सांगची गरज ना हांव तुका बक्षिता म्हणून काळजांत तावन बक्षी आहा तेन्ना तुमचें काजारी जिवीत नंदन जातलें. चवथें जावन आसा आमच्या पाप साहेबान आमकां म्हणचें देर आर नो परफेक्ट पर्सन्स देर आर नो परफेक्ट रिलेशनशिप्स देर आर नो परफेक्ट फॅमिलीज बट इफ यू मेक गॉड एज द सेंटर of your family life. If you make God the center of your family life and fear and anxiety only temporary guest, your family life will be a blessed family life. Your home will be a sweet home. या संवसारांत कोणूच परफेक्ट नात, परिपूर्ण नात, व्यक्ती नात, संबंधी नात, कुटुंबाय नात. जर तर देव तुमच्या जिवितांत प्रमुख जागो घेता आनी तुमी एकामेकाच्या एकवटांत सोम्या सवे जी येतात दैवीक काकुतीच्या त्या कुरपे काल तुमी जी येतात तुमचें काजारी जिवीत खंडीत जावन नंदन जातलें. दैवीक काकुतीचें भक्तीपण मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत येदोळ पर्यंत ना तर आज दैवीक काकुतीच्या फेस्ता दिसा मोगाचें न्हू हांगासर आसलें सर आमी एक दृढ निर्धार आमी घेवया. सगळ्या संवसारांत थोडा वेगान विस्तारचें हें भक्तीपण जावन आसा आनी कोरोना व्हायरस तसल्या खरगा द्वारे मोगाचें न्हू आमकां देव नव्यान संदेश दिता. दैवीक काकुतीची आमकां गरज आसा. देखून दैवीक काकुतीचें तें भक्तीपण एक तें पिंतूर नेस त्या पिंतुरांत आमी पळोवचें दैवीक काकूत दोळे धांवता आसतना आमकां दर्शन जावचें. उक्तें जाल्ल्या समिया जेजूच्या कडवळाच्या घायांत तावन ताची दैवीक काकूत आमचें ती वाळोवन येवची. दैवीक काकुचो तेर्स आमी मागचो आमच्या कुटुंबांत दैवीक काकूत कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांक मेळच्या खातीर कुलगत्रींतल्या आत्म्यांक मेळच्या खातीर सगळ्या मनशाकुळाक मेळच्या खातीर मागचें. दनपारां 3 वरांचें तें भक्तीपण आनी विशेश जावन दैवीक काकुतीचें फेस्त आज करूंक आमकां अवकाश. आज ह्या बेगीनच एक बरें खुमसार जावन नितळ निर्मळ काळजान पवित्र येवकरिस्त घेवन पाप साहेबाच्या मानाक तें आमच्या बापा नामान मरये मागणें करून दैवीक काकूत आमच्या जिवितांत आमी जोड घेवया. दैवीक काकुतीच्या आसऱ्या काल आमी जिवया आनी अशें दैवीक काकुतीचीं आशिर्वादां आम्हा समेत तांचेर भरपूर देवो आनी विशेश जावन ह्या होकल्या नेवऱ्याचेर दैवीक काकुतीचें आशिर्वाद आसूं तुमचें जिवीत सुफळ नंदन आशिर्वादांचें बेसांवाचें जावं दी म्हणून आमी सर मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. मोगाच्या डेरिल आनी अनसिटा पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वीस परांत तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या विशेश संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासो तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. डेरिल आनी अनसिटा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण तुमच्या स्वंत कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखून तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक वर जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात
आनी देवा मुखार आनी ताचे पबी सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव डेरील तुका अनसिटा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव अनसिटा तुका डेरील म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हणून भास दिता. तुम्ही पबी सभे हुजी एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेका दिवंक वतात. तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. अनसिटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण हांव मोदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. डेरील म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. बाबा प्रार्थना सगळ्यांनी उबे रावचें. बाबा भयणीनो, देवा आमच्या बापाचेर आमचो विश्वास आनी पातयेनी घालन आमची प्रार्थना आमचे इरादे आनी ते सवा ताच्या पांया तळा आमी आतां दवरया. बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणा जिवनपणाचो संकेत जाल्ल्या पवित्र सभेक, बापा साहेबाक, बिस्पांक, ह्या जातांक आनी धार्मीक भाव भयणीक मोगाच्या आनी सहकाराच्या स्पिरितान भर म्हूण मागता. मोगाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. मोगाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आज लग्ना बेसांत एकवटलेल्या डेरेल आनी अनसिटान आपली जिणयेंत आज दिल्ली भास अखेर पर्यंत पाळोवंक तशेंच मोगाच्या स्पिरितान जियोंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. ह्या जोड्याच्या वडिलांक आनी भाव भयणींक तांचे कुटुंब क्रिस्ती शिकवणेचेर बांदून हाडूंक बळ दी म्हूण मागता. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आज तावन दोन काळजां मदें उब जालो हो बांद दीस वेता वेता थीर जावं आनी ती मोगान तशें क्रिस्ती स्पिरितान जियो म्हूण मागता. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. पवित्र सभेंतल्या सर खाजारी जोड्यांनी आपणे जोडलेलो संस्कार शाश्वीत सांबाळूंक, एकामेका मान आनी गौरव दिवंक तशेंच एकामेका विश्वासी रावोंक तांकां तूं फावो कर म्हूण मागता. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. ह्या दोनी कुटुंबांतल्या देवादीन जाल्ल्या सर भाव भयणीक ससनाची शांती आनी सर्गींचे सूख फावो कर म्हूण मागता. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. भोव मोगाळ बापा, ही सर्व आमची मागणी, आमची तेसवा आनी आमची आशा तुजे मुखार आमी दवरता. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात. आमेन.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सपुत्रा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेत आमच्या पवित्र सर्वेस्पर आमच्या मोगाळा बापा, तुझ्या क्या कुटुंबाची देणी मैपसान मानून घे. पविस्नानांत आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां आनी सगळे आमी तुका बाप म्हूण उलो करता. तर ह्या यज्ञा वरवीं आम्हा समेस्तांक तुज्या सस्नाच्या सुखान वांटो दी. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सौवें आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आनी ससनाच्या देवा, सरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पण अधिक करून ह्या उत्तम काळात तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्या जेजू जालो आमची पास्काची बली. तसो तो दुलोब निराप्रदी शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुन्हा जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें वुडो घेतलो, तुका दिन बसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेस परी जवान जतस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगात पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so gut pargatuya. Tujhe vara ami samaranta. Tujhe puna shivanto ami बापा जेजूच्या मदनसानी जीवनपणासामी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सोबुंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड आनी रागा सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अके प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पुवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट गतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परस जळीत मुखार म्हण फळोवन फावो कर. आमा समेस्त तुजे दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिया देवाचे माये संगती इसोपती भगेवन जुजे भगेवन धर्मत आनी सब कडले तुका मान बोल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्त्या तुका आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. तेजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें आमकां मागोवन शिकयला त्या परी आतां आमी संगता मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येव. तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकुल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां तळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. बाबा भयणीनो होकले न्हवऱ्याचेर एक प्रतीक आशिर्वादाचें मागणें आसा तें आमी म्हणटा आसतना होकले न्हवऱ्यान दिमी घालची. आमी सर्वांनी मौनपणी तांचे खातीर मागचें. पवित्र बापा, सगळे सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटले हे होकले पासत आमी लीनपणी हे मागणे करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या संगात्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देवो. हे वरवीं लग्न बेसांद ती संतोशान संगाती जियो भुरग्यां बाळांनी आपले कुटुंब नेटो आनी तुजी पवित्र सभा वाडो. बापा, सुखांत ती तुका वाखन दुखांत तुका उलो मारो. वावरांत तुका आदार दिवंक लागीं ससाय म्हूण तांकां संतोश बगो
आनी तांच्या गरजांनी भार हळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळो. भावार्थाच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं. मनशा मदें सदां आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं. आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत संगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांच्या भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टा बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सुख भोगूंक फावो. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय समया, पूण आमच्या पबर्थाची तुजी दिश्ट घाल आनी आमकां सर्वां तुज्या राजाच्या शांतींत आनी एकवटांत सदांच राख आनी सांबाळ. तूं जे येताय आनी राजभोग चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. भावांनो भयणीनो, आमी एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
जीविताच्या दातारा येशू आमच्या महिमेच्या सरबंदारा ताकदीच्या सागोरा ताकदीच्या पागोरा माणसा देव कुमारा जीविताच्या दातारा येशू आमच्या महिमेच्या सरबंदारा प्रार्थया मोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचे तुझी दयाळ दिश्ट घाल पास्काच्या संभ्रमान तुझ्या ससनी मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान बदल्याय तर पुन्हा जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रगतान आमकां दिसान दीस पसून अविनाशी पुन्हा जिवनपणांत आत्म्या कुडी सै जेजू बराबर आमकां महिमेवंत कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मोगाच्या डेरिल आनी अन्सिटा आमच्या याजकांच्या नांवान आनी हांगा हजर जाल्ल्या समेस्तांच्या नांवान तुमकां आमी हार्दिक उल्हास पटयता अभिनंदन पटयता शुभाशय म्हणटा hearty congratulations, warmest felicitations and God's blessings in abundance. देव तुमकां संगता हाडुल्लो तुमकां संगता दवरूं दी ताच्या आशिर्वादाने भरूं दी आनी ताच्या मोगांत तो तुमकां सोबोवन दी हें जावन आसा आमचें मागणें ही जावन आसा आमची आशा आनी आतां दाबाजीक आशिर्वाद आमी घेवचो सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसो काना नगरान लग्नांत ओवळो जाल्लो तसो सोमी जेजू तुमच्याय लग्नाच्या संतोषान वांटो घेता तुमचेर आनी तुमच्या सैरेदरेंचे सुभाम आशिर्वाद तो घालू जेजून शेवट पर्यंत पवित्र सभेस आपल्या पतीनी मोग केलो तसो तुमची काळजां आपल्या मोगान निरंतरी भरू तुमच्या लग्नाभेसाच्या जिवितां सोम्या जेजूच्या जिवनपणाक तुमी साक्षी दितेल्यात तसो जेजू जिवनपणाच्या भरवशान तुमची काळजां सुकेस्त करू आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा समेस्तांचे सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालू बसून येयात क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया कितली स्वप्नां आमी देखली
सगळी जाती वर्सां राखली देवान घडलेली आमी जोडलेली पावली ही मधुर घडी देवान घडलेली आमी जोडलेली पावली ही मधुर घडी काळजा भरल्यान ताज माळ्यांनी भोगणा ओसारता गायानांनी काळजा भरल्यान ताज माळ्यांनी भोगणा ओसारता गायानांनी आस्तावन आमी एकूण न्हय दोगां मोरा पर्यान बाळून सांगात सावळेंत आनी वोतांत रावया मोगा मातांत फुडार सोडया ताच्या हातांत सावळेंत आनी वोतांत रावया मोगा मातांत फुडार सोडया ताच्या हातांत काळजा भरल्यान ताज माळ्यांनी भोगणा ओसारता गायानांनी काळजा भरल्यान ताज माळ्यांनी भोगणा ओसारता गायानांनी